कुडचडेचे काँग्रेस कॅन्डिडेट अमित पाटकरान केप्यां डेप्युटी कलेक्टरांक आपलो अर्ज भरलो. अमित पाटकर म्हणटा येता त्या इलेक्शनाक काँग्रेस ही कुडचड्या वयल्यान दावेदार आसतली आनी काँग्रेसीचो झेंडो कुडचड्या वयल्यान फलकतलो. काँग्रेस गोंयांक सरकार करता आनी तातूंतलो आपूण एक भाग आसा अशें ते उलयले. पळयत रावात गोवन अपडेट. अमित बाब, आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी कुडचडेची जनते कितें सांगूं वता? म्हाका दिसता कुडचडेच्या लोकांनी ह्या फावट कितें तो निर्णय डिसायड केल्लो आसा. अमित म्हणटा तें एक बेश्टें नांव. म्हाका दिसता कुडचडेच्या लोकांनी ह्या फावट गेल्लीं 10 वर्सां ज्या भाजप सरकारान खुबशे इश्यूज आसात. तुमी पळयात की जॉब स्केम, आज महिलांक सुरक्षा ना, तशेंच एम्प्लॉयमेंटाचे इश्यू. हे जे गेल्ली 10 वर्सां जे लोकांक अक्षरशा भाजप सरकारान जे त्रास केल्यात ते म्हाका दिसता कुडचडेची जनता एफर्ट दाखोवन दितली. तशेंच आतां जेन्ना आमी डोर टू डोर वतात तेन्ना लोकांचो प्रतिसाद हो खूब बरो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की 14 तारखेक काँग्रेस पक्षाक फूल कुडचड्यार मेजॉरिटीन आमी जिखतले आनी 10 तारखेक हाचो निकाल जो आसा तो तुमच्या मुखार आसतलो. तुमकां सांगले तशें कुडचडेच्या जनतेन ऑलरेडी डिसायड केल्ले आसा. अमित पाटकर म्हणटा ते बेश्टें नांव. सो कुडचडेची जनता ह्या फावट काँग्रेस पक्षाक कुडचड्यार निवडून हाडटली हातून कांयच दुबाव ना. मेजर इश्यू आसा बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर. आज कुडचड्यार गेल्ली 10 वर्सां आमकां हेल्थ सेंटर ना. समज जर एक पेशंट कोणी जर तर एक्सिडेंट जालो जाल्यार एक्सरे काडपाक मशीन ना, बस स्टँड ना, आमकां मार्केट कॉम्प्लेक्स ना. सो अशे खुबशे इश्यू आसा जे गेल्ली 10 वर्सां हे आमदार फेल जाल्लो आसा आनी आमी निवडून येतकीच आमी एश्योरंस दिला की ह्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो आमी पयली जाग्यार घालतले. देव बरें करूं. सर, आयज कुडचडेच्यान अमित पाटकरान काँग्रेस दावेदारी फॉर्म भरिल्ले आसा आनी तुमी तांकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी तुमी हांगा आयज उपस्थित आसा, कुडचडेच्या जनतेक सांगपाक सोदता? कुडचडे जनतेक हांव इतलोच एक उलो मारता कित्याक एवरी टायम खुबशे आयकूंक मेळटाले आमकां की पर्टिक्युलरली आव्हान तो एकच आसा आनी ताका लागून आमकां दुबाव पडटा, हे पडटा अशें म्हणून. पूण हांव जनतेक इतलें सांगपाक सोदता की जनतेन आयज एक बरी संदी मेळ्ळी एकडे ह्या कुडचडकरांक की लोकल काय भायलो. आयज भाड्या बैलाची तर हे पयली कितें राजवट पयली आनी हे राजवटी मदीं 10 वर्सांक जी जी स्कॅम पळय भायर सरल्या. आयज नवे नवे पक्ष आयिल्ले आसा, हे सगळे पक्षांनी तांचे सगळे स्कॅम भायर काडले कडेन आसात आनी हांव जर तेका पार्श्वभुमी सगळी वाचपाक शकता की हांवें ती वाचली पूण त्या पद्दतीन वाचलो ना. आतां पयर एक ल्हानशे अमिताले समाजसेवेच्या प्लॅटफॉर्माचेर वाचलेली की हांव एक धरता 15 ते 20% अशें म्हणून. ताचो हांव सगळो अख्खो चित्रपट फक्त कुडचड्या वटेच्यान हांव एकलोच वाचूंक शकता कित्याक म्हजे कडेन आशिल्लो तो कामां पयलीं. आतां हांव तेजे सगळे चित्रपट वाचपाचो. जनतेन समजूं जाय बाबा गांवचो जाय काय भायलो जायो. आतां हे हेतून जर जनता जर मानून घेना जाल्यार जनतेक आनी बरो कॅन्डिडेट मेळटलो मुखार जावं हें करपाची राजवट गांवच्या भुरग्यां बरोबर घेवन वचपाची विचार तर जनता बाळगिना जाय जाल्यार हांव ताजेर कांय सांगूं शकना की तुमकां शेवटां जाय कितें, गांवचो पूत सुपूत जायो काय भाड्या पयल जायो, हे आतां जनतेन ठरोवपाक जाय. कुडचड्या वयल्यान श्याम सातर्डेकर काँग्रेस म्हणून सपोर्ट करता काय अमित पाटकर म्हणून सपोर्ट करता? हांव दोनी म्हणून सपोर्ट करता. काँग्रेसीचो हांव माजी आमदार, तें म्हगे एक पर्सनल रिजन कारण जालें की सेंट्रल जो आमचो गोवा अध्यक्ष आशिल्लो ताग्यान म्हगे मातशी विचारांक मातशी संमती जाल्ली ना आनी ताका लागून हांव रिजायन जाल्लो. सो अल्टिमेटली अमित पाटकर एक नॉन कंट्रोवर्शियल कॅन्डिडेट. म्हागे कशें आहा की हांव व्यक्ती पयली पळयतां, पार्टी सेकेंड पळयतां, हे म्हगे विचार. आतां व्यक्ती कसो आसचो कांय लोकांक खबर ना, व्यक्ती कसो आसचो. व्यक्ती आपूण कांय लोक पार्टी फोन मात मारतात, कांय लोक व्यक्ती फोन मारतात आनी हांव तातूंत व्यक्ती बेश्टो पळयना. व्यक्ती म्हगे हिशोबान एक डिग्री होल्डर आसपाक जाय, तागेलें पर्सनल बँक बॅलन्स सादारण आसपाक जाय, पयशे फाल्यां तो वचून थंय जोडटलो हे विचाराचो व्यक्ती म्हाका नाका. करप्शन करतलो आनी जोडटलो न्ही. आयज काब्रालाले हांगसर पळया तुमी कितें जालां की हांगे तेगे धंदो जाला कुडचड म्हणल्यार. एक्च्युली हो गांवचो काय न्ही. सो त्या दृश्टिकोनान विचार करात की अमित पाटकर स्थानीक उमेदवार, स्थानीक नागरीक, ओके. दुसरी गजाल तागेले पर्सनल रिलेशन जो तो बिल्ड करता, फायनान्शियल पोजिशन ओके रिजनेबल आसा आनीक जे पळय सोशल वर्क करपाक ताका लिमीट ना आनी केल्लें आसा दाखोवन दिल्लें आहा कुडचडकरांक. आनी तिसरी म्हणल्यार तेगे विजन म्हणजे जो हांव 5 पॉयंट सांगता तो. सो हे 5 पॉयंट जे हांव पळय बाळगितां ते 5 पॉयंट ताजे हातूंतल्यान म्हाका पळोवपाक मेळ्ळे म्हणून हांव ताका सपोर्टा धांवला. हो मेन मुद्दो. अशें पळोवन ह्या कुडचडकरांनी पयलीं पळोवंक जाय की बाबा आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो. कुडचडकरांक पयली एक संदी मेळ्ळी जी चूक जाल्या ती दाखोवन म्हणजे ताजेर विचार करपाची. जो मनीस धंदो करपाक जर येवना आशिल्लो जाल्यार गोंय राज्याची अख्खी गार्बेज कुडचड्यार हाडपाची कापासादन आशिल्ली म्हणपाक उतर हे जो विधानसभेक पयले प्लॅटफॉर्मार उलयलो.
आसले अशा मनशाक फर्स्ट सेकंड टर्म दिले. तुमकां जाय कसलो फक्त भ्रश्टाचारीच उमेदवार कुडचडेकार सोदता काय ना? ह्या तिसऱ्या टर्माक काडले आमकां. थँक्यू.